नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। ऊस खंय गोड लागलो म्हणून तो मुळा सकट खावंक जायना, केन्ना केन्ना तोंडात माती येता। गोंयच्या कॅसिनोची परिस्थिती तशीच आसा। खास करून मांडवी न्हंयत जे कॅसिनो चलता ते कॅसिनो एक आता मोठी आख्यायिका जाल्या। ह्या कॅसिनोंतल्यान कोणाचें भलें जाता आनी कोण तातूंतल्यान कशी मजा मारता, कॅसिनो कोणा खातीर एटीएम सिद्ध जाल्या, हाची सगळी कथा वेगवेगळ्या पद्धतीन लोक सांगतात आनी ताची चर्चाय खूब मोठ्या प्रमाणात आसा। कॅसिनो मांडवीत नाका ह्या खातीर गोंयकारांनी मोठें आंदोलन केलें। आंदोलन करता आसतना ताका थोडोसो सांस्कृतीक आनी थोडीशी नितिमत्ता, थोडीशी नैतिकता असो ताका एक हें दिवपाचो यत्न जालो आनी तो खरोय आशिल्लो। कॅसिनो हो जुगार आनी ह्या जुगाराक पर्यटनाच्या नांवा सकयल आमी आश्रय दितले काय कितें, ह्या जुगाराक आमी खंय तरी एक प्रोत्साहन दितले काय कितें, हो विशय आशिल्लो। पर्रीकरान त्या विरोधाची सुरवात केली। सार्जीन जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना कॅसिनो सादारण सुरवात जाली, ते फुडें येवपाक लागले। मागीर ताका विरोध जावपाक लागलो, सगळ्यांनीच ताका विरोध केल्लो सोडून सरकार, आनी कॅसिनो हे वतले अशें जो तो सांगतालो। फुडें 2012 कॅसिनो हे तशें काडपाक एका धक्क्यान मेळचें ना, ते आमी फेज वायज काडटले आनी कॅसिनो खातीर एक जागा इयरमार्क करतले आनी थंय ते ऑफशोर कॅसिनो म्हणून चलतले अशें एक सादारण आश्वासन दिल्लें आनी 6 म्हयन्याची ताका एक मुदतवाड दिल्ली। हें सगळ्यांक खबर आसा। ती 6 म्हयन्याची मुदतवाड सोंपना आतां कितलींशींच वर्सां ह्या 6 म्हयन्यांक जाले। कॅसिनो थंयच आसा। कॅसिनो खातीर डेक सरकारान आपल्या पयशांतल्यान, आपल्या खर्चांतल्यान बांदले। पयशे कोणाचे जाल्यार टॅक्स पेयरांचे। सरकार तांकां ह्यो फॅसिलिटी सगळ्यो दिता पर्यटनाच्या नांवा सकयल। सरकाराक तातूंतल्यान कांय रेवेन्यू मेळटा, म्हणजे आमच्या राज्याक रेवेन्यू मेळटा, पूण तो कित्याच्या बदलांत? लोकांचें अशें म्हणणें आसा की सरकाराच्या तिजोरेंत जो पयसो वता ताचे परस खुबसो पयसो कांय जाणांच्या बोल्सांत वता। ताज्यो कथा आतां उजळ हांवें जशें सांगलां तशें ताज्यो कथा खूब आसा। आतां हो विशय हांगा सांगपाचें कारण अशें की वेऱ्या न्हंयत सद्या ड्रेजिंग चल्लां। ड्रेजिंग म्हणजे ते खोल्लोवपाचें काम चल्लां। ती न्हंय भितर वता, तो गाळ आसा तो भायर काडून ताची खोली वाडयता। कित्याक तर थंय खंय एक मोठें जहाज कॅसिनोचें वचून उबें रावपाचें आसा वेऱ्या दर्यांत। आतां वेऱ्यां जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना वेऱ्यांत खुबशे जाण हे मच्छीमार आसा, नुस्तें मारून धंदो करपी आसा, बोटी चलोवपी आसा, वेगवेगळ्या तरेन आपली उपजिविका चलोवपी लोक ह्या वेऱ्याच्या दर्यादेगेर रावता। कॅसिनोच्यो बोटींनी पयलींच मांडवीचो गळो आवळिला। सगळे कडेन कॅसिनोच्यो बोटी। रातच्या वेळार तर सगळे धुमशान चालू आसतात दर्यांत। न्हंय ती आतां न्हंय उरूना। ते आतां तो मॉडल आतां जशें बाकीच्या परदेशांत कॅसिनो चलता त्या स्टायलीन ते आतां कॅसिनो सगळे तरेन सुरू आसा। 2014 एक बील आयलें की गोंयकारांनी कॅसिनो खेळप ना, गोंयकारांक कॅसिनोत थंय परवानगी मेळची ना अशें बी खूब सांगलें। पूण आयज तो नियम सगळो पाळ्ळो वता काय कितें? तो गेमींग कमिशनर थंय अपॉयंट जाला काय कितें जशें आश्वासन दिल्लें अजून कांयच जावना। आनी तें सगळें चालू आसतना कॅसिनोची संख्या मात वाडत आसा, सायज वाडत आसा। जे कॅसिनो एक सादारण 100 सिटांचे कॅसिनो आशिल्ले, 100 सीट कॅपॅसिटीचे जी वेसल्स ती आतां 200चेर, 300चेर, 400चेर अशी वाडपाक लागली मोठ्या प्रमाणात। आनी आतां अशें सांगता की ऑलरेडी जो एक कॅसिनो मांडवीत आसा तेच कंपनीचें एक मोठें जहाज आतां वेरेच्या दर्यांत येवन थंय नांगर घालपाचें आसा आनी थंयच बिझनेस करपाचें आसा। सरकार अशा कॅसिनोक, अशा वेसलांक, अशा बिझनेसाक परवानगी कित्याक दिता? हातूंत कोणाचें हित आसा? लोकांचें हित हातूंत कांय दिसना। जॉब मेळटले, रोजगार मेळटलो म्हणून आमी कॅसिनो हाडटा अशें आतां सरकार सांगपाक शकना। ताचें कारण अशें की जर एक सर्वे केलो, जर सर्वे करून पळयलो जाल्यार कॅसिनोंत गोंयकार कितले आसा ह्या प्रश्नाची जाप कोणाच कडेन ना। आनी जर जाप दिवपाची जाल्यार गोंयकार थंय कोण ना अशी जाप दिवची पडटली। 100 जर भायले एक 4 जाण 5 जाण गोंयकार खंय तरी चुकून मेळटले। आतां आमी जॉब
हे भायल्या राज्यां खातीर नॉर्थ इस्टा खातीर जॉब तयार करपा खातीर हांगा कॅसिनो हाडल्या काय गोंयच्या भुरग्यांक जॉब दिवपा खातीर कॅसिनो जर आसा आनी जर ते उरतले जाल्यार थंय गोंयकारांक जॉब मेळपाक जाय. सरकार थंय खंयच लक्ष दिना. गेमींग कमिशनर म्हणजे ते रेग्युलेट करपा खातीर जो गेमींग कमिशनर लागता तेजे पयलो रिक्वायरमेंट तो काय फुलफील जायना आनी सरकार कॅसिनो वाडयत आसा. लोकांचे इच्छे विरुद्ध, लोकांच्या मना विरुद्ध, लोकांच्या मता विरुद्ध कॅसिनो येता. तांकां ज्यो ज्यो फॅसिलिटी दिवप शक्य आसा त्यो सगळ्यो दिता. आशिल्ले कॅसिनोचे ऑफिसांच्या भायर जागा तांकां आनी वाडोवपाक तांकां सरकार सरळ दिता आनी थंय कोणाचें लक्ष ना. बाबा ते कशें दिता, ताचे खातीर कितें वेव्हार जाला, ताचे खातीर सरकारान तांचे भितर कितें एग्रीमेंट जाला ताची कांयच म्हायती लोकांक ना. पूण ते जागा आडयतना मात दिसता. ते रस्तो आडयता. रातचे वेळार, सांजचे वेळार 7 उपरांत थंय जर तुमी गेले कस्टम हावसाच्या फुडल्या वाटेन जाल्यार सगळ्याक थंय गाडी लागिल्ल्यो पळोवपाक मेळटा. थंय सदांच झगडी चालू आसता. थंय सदांच लोकांची अडचण म्हणजे जे कोण पणजीकार आसा की पणजेंत कामा खातीर लोक आयिल्ले आसता ते ट्रॅफिकाच्या सगळे जंजाळांत सांपडटा. सरकाराक कांय पडून गेल्लें ना. तो पुलिसूय धड नासता ताचें नियंत्रण दवरपा खातीर आनी कॅसिनो वाडटा. आतां वेरेच्या लोकांक कॅसिनो कित्याक जाय? वेरेच्या लोकांक तुमी विचारलां काय कितें? ड्रेजींग जर करपाचें जालें जाल्यार ड्रेजींग करपाक सगळे मांडवीतूच ड्रेजींग करचें पडटलें. मांडवीत मायनिंगाचो गाळ इतलो साचला की तातूंत आतां पयलीं जे नुस्तें मेळटालें हांगा शेलफीश, आतां मांडवीत शेलफिशूच मरून गेल्या. NIOचो रिपोर्ट आसा की मायनींग रिजेक्शनाक लागून मायनींग पावडर पडटा दर्यांत ताका लागून आमचें जें समुद्री जीवन आसा म्हणजे जीव ते सगळे काबार जाले म्हणून. सो अशा परिस्थितीन कॅसिनो आतां तुमी थंय हाडून उरिल्ली सुरिल्ली मांडवीचो गळो तुमी सरकार आवळोवपाक सोदता काय कितें असो प्रश्न आतां लोक विचारपाक लागले. वेरेकार उठल्या. वेरेकारांनी थंय वचून त्या दिसा आडायला भिडयला आनी खूब थंय हंगामो जाला. हें जर चालू उरलें जाल्यार आनी हंगामा वाडटलो. लोकांचो राग थंयचो स्थानीक जो आमदार आसा केदार नायक ताचेर आसा. ताकाय लोक आतां प्रश्न विचारपाक लागल्या. तूं कित्याक ओगी आसा? तूं कित्याक प्रश्न उपस्थित करना? तूं कित्याक विरोध करना? हो जो सगळो तूं तातूंतलो भाग आसा काय कितें सगळ्याक असो प्रश्न आतां ताका विचारपाक लागले. कॅसिनोचें पुराण कांय सोंपें ना आनी सरकार अनएक्सपेक्टेडली तांकां सगळे तरेची फॅसिलिटी आनी सगळे तरेचें प्रोटेक्शन सरकार दिता. तें कित्याक दिता? सगळ्यांक खबर आसा. सरकाराक रेवेन्यू मेळटा. तो कितलो मेळटा, बाकीचो भायर रेवेन्यू खंय खंय पावता आनी तो कोणाक वता लोकांक आतां कांय सांगपाची कांयच नव्यान गरज उरूना. सगळ्यांक खबर आसा. कॅसिनो जर अशें चालू उरले मांडवीत आनी कांय जे बार जे हें आसा वेवसाय आनी बाकीचे तांकांय आतां मार्गूच उरचो ना आनी कॅसिनो मात वाडत वतले. ही परिस्थिती फिशरमॅनांकूय खूब त्रासदायक ठरपाक लागल्या. तांच्यो ज्यो मालीम जेटीचेर जे थंय पार्क करून दवरिल्ले जे ट्रॉलर आसा तांकांय आतां जागा कमी पडपाक लागल्या ह्या कॅसिनोच्या बोटीक लागून. पूण ताचेर कोणाचेंच लक्ष ना. कॅसिनो हो सद्या राजकारण्याच्या गळ्यांतलो ताईत जाला. हो ताईत गेलो जाल्यार तांचें नशीब गेलें अशें तांकां दिसपाक लागलां. गोंयकाराच्या मात भितरल्यान कांय वचना. रेवेन्यू जनरेट जावपाकूच जाय पूण रेवेन्यू कित्यातल्यान जनरेट जाता हाका खूब म्हत्व आसा. असल्या जुगारांतल्यान आनी इलिगल आनी इलिसीट गजालींतल्यान समजा जर रेवेन्यू मेळटा गोंयकारांक असल्या रेवेन्यूची गरज ना. राजकारण्यांक गरज पडटा आसूं पण सामान्य मनशाक कसलीच गरज पडना. वेरेचो जर विशय योग्य पद्दतीन जर जालो ना सुटावो जाल्यार हो प्रश्न चिगळटलो. हो प्रश्न वाडत वतलो आनी ताचे परिणाम राजकर्त्यांक आनी राजकारण्यांक भोगचे पडटले. इतलें सांगनशें दिसता. आमी हांगा थांबता. तुमकां जर हो व्हिडियो आवडलो जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. तुमची मतांय नोंदया तुमच्या कमेंट बॉक्सान. धन्यवाद.